कोंकणी आमची भास कोंकणी उलोवन आस ये कोंकणा अशें वता. ताजो अर्थ कालंगी म्हळ्यार तूं कोंकणी उलयता जाल्यार उलय, आसून उलय नाल्यार उलय नाका, तूं उलय या कन्नड उलय. मायम भास म्हळ्यार मायन उलोवची भास न्ही, तशें चिंती नाकात. मायम भास म्हळ्यार तूं मोगान उलोवची भास, कुशालकायेन उलोवची भास. तूं सिरियस रम्म करून हप्पू करनासल्यार तूं तुळून तुलय या कन्नड या खंयची इंग्लीश या खंयची जाता, या कोणा समजनातली भाशी जाता. मायम भास म्हळ्यार मोगान उलोवची, समाधानेन उलोवची, कुशालकायेन उलोवची, ददोशी रितीन उलोवची. कांय चिंतिनासतना समजनासतना उलयत. पूण कोणाक वण घालना जसं केलं तांकां मंडपाट जावन वचो कोणाचो तितल्यान पळयलें अशें. देखून एक इनफॉर्मल म्हळ्यार कांय व्हडली तयाराय नासतना आमच्या सदांच्या उलोवण्यांत एकामेकाक संतोष दिवची आनी एकामेका थंय संतोशान रावची आनी एकामेका संगी संतोशान जियोवची भास आमची मायभास. देखून कोंकणी उलोवन हास, कोंकणी उलोवन मोगान जिये, कोंकणी उलोवन समाधानेन राव, कोंकणी उलोवन तुजे सर्व काले म्हणटात मोतीची काळजाची जिविताचे सर खंत दूख आनी पुरा तूं निवार. ही जावन आसा आमच्या कोंकणी भाशेची, आमच्या माय भाशेची ग्रेस काय म्हूण सांगून हे कोंकणी मान्यता दिसाच्या ह्या कार्यक्रमाक तुमकां समेस्तांक परत हांव मोगाचो मानाचो आनी अभिमानाचो येवकार मागता. देव बरें. कोंकणी भाशेक मान्यता मेळोवन 33 वर्सांचे पावसाळे संपलेल्या वर्सांनी वारे वादळामध्ये आपटून दपटून नाचून खेळून फुलोवन आयिल्ली भास कोंकणी भास. कोंकण कवी चाप्रा दे कोस्ता, तुम्ही नाव ऐकलंय माण सोबण असो. तो कोंकणी भाशे विशयां ते कशें म्हणटा, सरस्वती न्हंयच्या सुळसुळ्यांनी कोंकणी भास जल्मली, सरस्वती न्हंयच्या सुळसुळ्यांनी कोंकणी भास जल्मली, सरस्वती बळवली कोंकणी आळवली. कोंकणे खातीर महान साधन करून कोंकणींत आपलो स्वास करून घेतलो एक कवी जाल्यार चाप्रा दे कोस्ता देवादीन जाला. ताका सांगात दिल्लो आसा मानेस्त कोंकणीचो आनी एक आदार खांबो. मंगळूरू शक्तीनगर तुम्ही गेल्यार कलांगण म्हूण आसा, एरिक ओझेरियो बाप एरिक ओझेरियो म्हणटात ताका. कोंकणे खातीर आजुनी तो ताजो सगळें ताजें जिवनंत ताणें कोंकणे खातीर दवरलां. कलांगणाक गेल्यात जाल्यार तुमी म्हयन्याक एक म्हयनाळी मानशी म्हूण जाता. हर एका कोंकणी कलाकाराक थंय एक अवकाश दितात. जावंक पुरो ते डान्स, जावंक पुरो तें पद, जावंक पुरो या कसोय नाटकुळो, खंयच्या की हर एकाकी कलांगणांत एक कोंकणी कार्याक अवकाश करून दिला. संस्कृती विशयान सांगचें जाल्यार कोंकणी आमची एक भोव अपुरबायेची संस्कृती. लिपी आमची आयिल्ली देवनागरी लिपींतल्यान, उडलो काही कन्नडी लिपींतल्यान म्हणलें, बरोवचें कन्नडान जाल्यार कोंकणी आयिल्ली देवनागरी लिपी. आनी आज कोंकणी इंग्लिशान बरयतात, इंग्लिशान बरोवन वाचतात. आज ह्या कार्याक एक उणेपण दिसता, हांगा तरणाटे आमकां जायचे आसले. कित्याक म्हळ्यार आमची कोंकणी संस्कृती मुखारसून व्हरची जाल्यार तांणी आनीच्या मुखल्या दिसांनी हर एका दिसांनी कोंकणी उरय, कोंकणी चलय, कोंकणी उलय म्हणटा जाल्यार आमी आनी मुखार सरचे जाल्यार आमच्या युवकांनी युवा जाणांक आज वताचे आपोवणें आसलें कोण ना जाल्यार उणेन दिसतात. अशें उणेपण जाल्ल्यान आमच्या कार्या सोबणांनी आज ओव्यांचे पंगड सुरू जाल्यात, बड्याक येवचे. कालक म्हळ्यार ओव्यो गुत्तूना, पंगडांनी येवन गायचे जाला. आतां इल्लेशे जागृत जावन थंय वाड्या घरांक आनी कोणाक एक ओव्यो न्हय जाल्यार वाड्याक ओव्यांचो पंगड म्हण नातलो. ओव्यो आमची भोव सोबणाची भोव अपुरबायेची संस्कृती. आमचे खासदाराच्या कार्यांत रोसाक गांवच्यो ओव्यो जावं दी, वेर्स जावं दी, अपुरबायेची संस्कृती ती आमच्या मलगड्यांत जावन कोंकणींत जावन आयिल्ली. आनी ती मुखारसून वचोचें जाल्यार असली कार्य मान्यता दिवस आज एक दीस आचार केल्यार पावना. मुखल्या दिसांनी कोंकणे खातीर ह्या कोंकणींत आमी कार्य सोबणां
सोलोवन वेल्यार आनी अशंत मुखार सून वेल्यार कोंकणी इतिहास जावंक चड वेळ वचना कित्याक कोंकणीक आमच्या संविधानांत 109 वर्सांनी 1909 इस्वेंत संविधानांत आमच्या ताका सरवयला कोंकणी भाशे वट्ट इंगड 4 भासो एक मलयाळम एक अरुणाचल प्रदेशाची ताच्या विशयांत विनोबादा माहिती दितलो कोंकणीक मान्यता दिवस मेळ्ळलो जावन आसा ऑगस्टाची 20 तारीख आज आमी 26 तारीख करता जाल्यार ऑगस्टाच्या 20 तारखेर 1909 इस्वेंत कोंकणीक मान्यता मेळ्ळी आनी ही मान्यता खाली भाशेक मात न्हय एक संविधानांत आमकां एक सरवयला म्हण मात न्हय ही जोगा सेणेन आमी सांबाळूंक आसा मुखार सून व्हरूंक आसा आनी आमची संस्कृती आमी उरोवंक आसा म्हणलो उलो दिवन म्हाका अवकाश दिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा